कर फक्त. Call on this number. Oh yeah. For questions, call on this number. नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या हॅलो दूरदर्शन ह्या कार्यावळीन समेस्त दर्शकांक उर्बेभरीत मायमोगाचो येवकार. हिंदू पंचांगानुसार आमचे जे 12 म्हयने आसात पळय ते प्रत्येक म्हयन्याचें कितें ना कितें तरी कसलें ना कसलें तरी खाशेलेंपण हें आसा. पुणून श्रावण म्हयन्याचें अप्रूप वेगळेंच. श्रावण म्हयन्याच्या आगमनाक भुरगीं जाणटीं दादले बायलो सगळीं आतुरतेन सामकी त्या आगमनाची वाट पळयत आसता. श्रावण म्हयनो हो पवित्र म्हयनो, मंगलमय असो म्हयनो. श्रावण हो सणांचो राजा. श्रावण म्हयन्यान सामकें निसर्गाक तशेंच मनशांक सुद्दां एक वेगळीच उमेद आसता. आनी निसर्गाकूच न्हय तर आमकां सुद्दां मन अशें आमचें प्रफुल्लीत करता असो हो मनभावन श्रावण. कुसुमाग्रजांनी तर अशें म्हणिल्लें आसा, हासरा नाचरा श्रावण आला, सुंदर साजिरा श्रावण आला. तर अशें ह्या मनभावन श्रावणाचें सामकें आमकां तर खाशेले बायलांक तर सामकें अप्रूप. कित्याक श्रावणान कितलेशेच सण येतात आनी हे आमकां बायलांक तर खूब अशें सामकें जिवाळेचो असो विशय आसता. तेन्ना श्रावणाची चड आनी चड माहिती लोकां पर्यंत पावची ह्या हेतून आज आमी खासा आमंत्रीत केल्लें आसा एक योग्य आनी तज्ञ व्यक्तिमत्व. म्हापशा हांगासरले पुरोहीत सोमयाजी सुहोता आपटे. सोमयाजी आपटे हे अशा घराण्यांतल्यान येतात जंय 8 पिळग्यांची पुरोहीत परंपरा जावन आसा. तांणी 10वी 12वी हें शिक्षण संस्कृतांतल्यान केल्लें आसा आनी BAचें शिक्षण तांचें चालू आसा. ही एक सामकी कौतुकाची गजाल. सोमयाजी आपटे हे वेदाभ्यास तशेंच पुजा अर्चा मंत्र हातून सगळे तज्ञ अशें व्यक्तिमत्व. इश्टानो, सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान खुबश्या जाणांक ते परिचयाचे जावन आसात. हाजे फाटलें कारण म्हळ्यार 2020 जेन्ना कोविडाचो सामको हाहाकार जालो तेन्ना देवळां पुजा अर्चा अश्यो विधी ह्यो थंड पडल्यो. अशा वेळार आपटे गुरुजींनी एक YouTube चॅनल सुरू केलो आनी गणेश चतुर्थी तशेंच हेर पुजा ह्यो ऑनलायन तांणी अशो हो उपक्रम सुरू केलो. हांचो लोकांक खूब फायदो जालो. फॉलोवर्स तर तांचे भरपूर आसा. ह्या उपक्रमांतल्यान तांणी खूब फॉलोवर्स जोडिल्ले आसा आनी खुबूच परिचितूय आसात. आज अशें व्यक्तिमत्व आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा. तांचे कडेन आमी संवाद सादुया. आनी इश्टानो, ही कार्यावळ फोनीन आशिल्ल्यान तुमी घर बशिल्ले कडेन तुमच्या प्रश्न मनांतले कितेंय जर तर शंका बी आसा श्रावण विशया विशयी जाल्यार तुमी मुजरत तांकां फोन करचो. हांगा आमी तुमकां नंबर सांगतात. आमचे फोन नंबर्स मातशे लक्षान घेयात. 0832 222 5204 तशेंच 0832 222 2424. परत एकदा सांगता, 222 5204 222 2424. तेन्ना ह्या नंबराचेर तुमी तुमचे प्रश्न फोना मार्फत विचारात. गुरुजी तुमकां उत्तरां दितले. तुमी तुमचे प्रश्न तयार दवरात. तोपर्यंत आमी चर्चेक सुरू करता. गुरुजी, खूब आनंद जाता तुमकां आमच्या स्टुडियोन पळोवन आनी तुमकां मना काळजांतल्यान येवकार. श्रावण म्हयनो हांवें म्हणला तसो सामको मनभावन श्रावण, सगळ्यांचो प्रिय हो म्हयनो हो. तेन्ना श्रावणा विशयी मातशें श्रावण हें नांव कशें पडलें हाजे विशयी आमच्या दर्शकांक मातशें सांगचें. श्रावण हे नाव म्हणण्यापेक्षा आमचे जे चैत्र वैशाखापासून जे सगळे आमचे जे महिने आहात त्या प्रत्येक पौर्णिमेक
जे नक्षत्र असतात त्या नक्षत्रा वयल्यान त्या म्हयन्यात उलो मारता. ओ सो चैत्र, चित्रा नक्षत्र पुनवेक असता म्हणून चैत्र. विशाखा नक्षत्र पुनवेक येता तो वैशाख. तसेच श्रवण नक्षत्र हे जेन्ना पुनवेक येता तो श्रावण महिनो म्हणून प्रसिद्ध झाला. ओके, म्हणजे नक्षत्रा वयल्यान नक्षत्रा वयल्यान ही बरी त्याचें माहिती कळ्ळी. आता सांगात की श्रावण महिनो सुरू जाता म्हणजे ओनूच अशें न्ही, म्हणजे केन्ना आनी अमावास्येच्या त्या बद्दल थोडें सांगचें. केन्ना सुरू जाता आनी केन्ना सोंपता. श्रावण महिनो आषाढ अमावस्या जाली म्हणजे दीपपूजन, दीप आमी म्हणटात अमावस्या. ती अमावस्या सोंपली की प्रतिपदेच्यान श्रावण महिनो सुरू जाता आणि खंयच्याय म्हयन्याची अमावस्ये मेरेन तो म्हयनो चालू उरता. म्हणजे श्रावण बऱ्याच जाणांक असो प्रश्न असता की ही आता येता ती अमास श्रावणान धरपाची का ना, आता हो 5वो सोमार येयला न्हू, सो अमास आसा ती कितें करपाची असो बरोच व्हडलो प्रश्न असता. पूण अमास जाल्या उपरांत खरो श्रावण म्हयनो सोंपता. दर प्रतिपदेच्यान म्हणजे अमावस्येच्या दुसऱ्या दिसाची प्रतिपदा येता, त्या प्रतिपदेक खंयचोय म्हयनो सुरू जाता आणि अमावस्येक म्हयनो सोंपता. प्रतिपदेक परत दुसरो म्हयनो सुरू जाता. तेन्नाच्यान मागीर भाद्रपद, श्रावण भाद्रपद. श्रावणाचें खगोलीय महत्व कितें? श्रावणाचें खगोलीय म्हणण्यापेक्षा श्रावण म्हयनो म्हणजे आता आमी अंदू सुद्दां पळयलो जाल्यार आमच्या आषाढान पावस चड जाता आणि आषाढान पावस पडटा आणि सगळी कडेन एकदम पावस आयज पडलो आणि फाल्यां हिरवळ येयली अशें जायना. ताका 15-20 दीस वयचे पडटा. आषाढान व्यवस्थीत पावस जाता. शेतकार सगळे शेतान लावणी बी करून घरा येयल्ले असतात आणि श्रावणान नेमके तांकां व्हडलें खूब काम नासता शेतान आणि ताका लागून कितें जाता तांकां उत्सव मनोवपाक सुद्दां टायम फावा. पयलींच्या काळान एक आतांच्या काळा प्रमाणे नाका पूण एक 100-200 वर्सां पयलींचो जर काळ पळयलो जाल्यार उत्सव करपाक असो वेळ नासलो लोकां कडेन. काम काम आणि काम, दोन टायम जेवपाक सुद्दां लोकांचे हाल जाताले. ताका लागून श्रावणान हो पावस पडटा, सगळी कडेन हिरवळ जाता. गाय गुरांक पासून सगळे प्राणी जे आसात नुस्त्या पासून सगळ्यांक आपलें जेवण मेळ्ळेलें आसता. सगळी कडेन हिरवळ येयल्ली आसता. आमकांय जाय तशी आमी भाजयेचेर समज रावतले जाल्यार आमकांय जाय तशी रान भाजी आमकां उपलब्ध आसता आनी ताका लागून चड जेवणा खातीर मारामार करपाची गरज नासता. आनी असो जेन्ना चिंता रहीत मनीस आसता तेन्नाच खरो उत्सव साजरो करूं शकता. रातच्या जेवणाक समज आज कितें करुया असो जर प्रश्न पडलेलो आसतना दनपारां कोण उत्सव साजरो करचो ना. फाल्यां भाजी आमकां रानान मेळटलीच ही गॅरंटी. हें भोगोलीय आतां. कित्याक आमी रान भाजी आमी गोंयकार आमी किंवा कोकणान आमी खूब खाता. तायकळो म्हणू नाका किंवा कोंब येतात ते म्हणू नाका. सो आमकां खबर आसता की हो आतां ह्या म्हयन्यान आमकां सगळे आजूबाजूकूच आमकां मेळटले, चड आमकां काय करपाची गरज ना. आनी ताका लागून आमी ह्या म्हयन्यान आमी वेवस्थीत आमचे सण वार उत्सव आमी साजरे करूं शकता. फुडें मागीर परत कापणी येयली की परत काम सुरू जातलें. आणि त्या दृष्टिकोनातून हो बरोबर मध्य म्हणूं येता की ह्या म्हयन्यान आमी आतां सुशेगाद आमच्या गोंयकारा प्रमाणे आतां सुशेगाद आमी 2 वेळ जेवण आमी उत्सव साजरो करूं शकता. म्हणलां तशें की निसर्ग सुद्दां इतलो खरोच निसर्ग आनी आमी ही कशी एकामेकां कडेन एकठांय आसा हें श्रावण म्हयन्यांतल्यान आमकां सामकें दिसून येता. अंदूचो श्रावण म्हयनो हो असो खास म्हणटात कित्याक तर सोमाराच्यान सुरू जाता आनी सोमारा सोंपता अशें आयकलां. हाचे विशय हाचें म्हत्व कितें? खरें पुराणान सुद्दां श्रावण म्हयनो हो महादेवाक चड प्रिय म्हयनो अशें म्हटलेलें. जसो विष्णूक अधिक मास प्रिय किंवा वैशाख म्हयनो हो विष्णूचो अशें म्हणटात त्या प्रमाणे श्रावण म्हयनो हो महादेवाचो. आनी महादेवाचो श्रावण म्हयनो तितून महादेवाचो परत सोमार अशे 2 परत एकत्र येतात. आनी ताका लागून सोमारा सुरू जाता आनी सोमारा सोंपता. म्हणजे एखाद्या बऱ्या डब्याचें जशें झाकणूय बरें सुंदर आसूंक जाय त्या हिशोबान पोंदाय ताका वेवस्थीत बरी बेस आसा सोमाराची आनी वयरूय सोमाराचें झाकण बसल्या कारणान मदीं आमचो हो उत्साह वेवस्थीत आमकां भगवान शंकरा कडेन आमची पुजा जाय तशी आमी दवरूं शकता. आयतार सुद्दां येयलो जाल्यार 5 परत जायना सोमार एक एकदां परत 5 येयलात. सोमारूच येयला, सोमाराक सुरू जाता, सोमाराक सोंपता आनी तितून परत 5 सोमार येयला. ताका लागून आनी एक सोमार आदी मनीस आमी म्हटल्या उपरांत आमी धर्मकार्य करपाक मातशे फाटीं पडटा
पण तितून समजा अशी कितें नवीन 5 सोमार येयले जाल्यार आमकां तितकेच उमेद न्हू, आनी एक सोमार आमी एक बेल सुद्दां आमी 5 जर देवाक अर्पण केलें तर तितकोच आपले पुण्य तितून वाडटा. म्हणटकच 5 सोमार येयला ही आमच्या नशिबान खूब नशीबवाल्यांक मेळटा अशें म्हणूं येता. भाग्याची गोष्ट. भाग्याची गोष्ट. आणि शंकराक तर प्रियच तुम्ही सांगला. आता श्रावण म्हणटकच निज श्रावण आणि अधिक श्रावण अशें एक आमकां त्या पयलीं फोन येता तो आमी घेवया. हॅलो हॅलो गुरुजी, माझा प्रश्न असा आहे की शक्यतो सत्यनारायण पूजा आम्ही हे श्रावणात करतो. मग श्रावणात सगळे दिवस चांगले म्हणतात, मग अशा वेळेला एकादशी दिवशी आम्ही सत्यनारायण पूजा करू शकतो का? कारण म्हटलं जातं की एकादशी दिवशी महाप्रसाद नैवेद्य दाखवता येत नाही. मग अशा वेळेला एकादशी दिवशी आम्ही सत्यनारायणची पूजा करावी की नाही? एकादशी दिवशी सत्यनारायणाची पूजा करू येता. फक्त नैवेद्य जायना, तो सुद्धा नैवेद्य जायना हेचे सुद्धा असंख्य वेगवेगळ्यो गोष्टी आसात. जायना कोणाक जायना, कित्याक जायना. तर नैवेद्य तांकांच जायना जे दर म्हयन्याची एकादशी म्हणजे म्हयन्यांसून 2 ज्यो एकादशी येतात त्यो एकादशी जो पाळटा, एकादशीक तो स्वता उपास करता, जाल्यार मागीर देवान कितें सांगलें, तूं उपाशी रावन म्हाका नैवेद्य दाखोव नाका. आता परिस्थिती अशी जाला की आमी एकादशी करीत ना, पण देवाक एकादशी ती एकादशीचो नैवेद्य देवाक जायना अशें ना, देवाक सगळ्या एकादशी उपकारता. सत्यनारायणाचें सुद्धा कशें आसा, सत्यनारायणाची पूजा एकादशी केली म्हणून कांयच तितून येना, एकादशी करूं येता. फक्त तुमकां जर अशें दिसता की एकादशीचो नैवेद्य आमी चुकयलो, देवाक नैवेद्य दाखोवंक मेळोंक ना, जाल्यार उत्तर पुजेच्या दिसा म्हणजे दुसरे दिसा सकाळी पयलीं नैवेद्य दाखोवपाचो, वर्ण शीत जे कितें तुमी रांदतले ते, आणि मागीर तेची उत्तर पुजा करपाची, जेणे करून तुमची पूजाय व्यवस्थीत जातली आणि नैवेद्य दाखोवंक ना हे मनाक तुमच्या जे सल उरतले तें उरचें ना. आणि म्हजो आजो सदांच सांगी की आपूण तसो देवाक वेगळो करूं नाका. बरोबर. सो तुम्ही खिचडी खाता, तुम्ही वरी तांदूळ खाता, तुम्ही फळां खाता, तोच देवाक नैवेद्य जाता न्हू. देवान अशें खंयच सांगूंक ना की म्हाका वर्ण शीतूच जाय. तुम्ही भावार्थान कितें तुम्ही अर्पण करता ते देवाक प्रिय आसा. सो तुम्ही समजा साबुदाण्याची खिचडी केली, वरी तांदूळ केले, तुम्ही फळां कापली, दूध, हे सगळे आयटम, हे सगळे पदार्थ तुम्ही देवाच्या समोर दवरात, नैवेद्य दाखयात, सगळी सत्यनारायणाची पूजा म्हणजे समाप्ती करात. आणि तुमकां तरी मनांच्यान समज वर्ण शीत दाखोवंक ना अशें जर दिसता जाल्यार दुसरे दिसा सकाळी वर्ण शीत गोड कितें तेचो नैवेद्य महानैवेद्य दाखोवपाचो आणि मागीर उत्तर पुजा करपाची, जेणे करून दोन्ही गोष्टी साधू येता, उपासूय जाता आणि पूजा करूंक. बरोबर. म्हणजे एकादशी साधली, हे साधली, तांकां तांचें उत्तर बरें करून मेळाच आसतलेंच. आणि तुम्ही बरें सांगलां की मन स्वच्छ दवरून, म्हणजे मनाची भावना ही श्रेष्ठ. कितें तुमी प्रसाद दाखयता ताची न्ही. आमी उलयताली निज श्रावण आनी अधिक श्रावणा बाबतींत. तितून व्हडलो हे ना. अधिक म्हयनो जेन्ना येता तो श्रावणान समज येयलो जाल्यार अधिक श्रावण म्हणटात ताका. आणि अधिक श्रावण येयलो जाल्यार तितूनलो धरपाचो पाळपाचो खंयचो, तर तो निज श्रावण पाळपाचो. दर 3 वर्सांनी आमचो जशें 29 फेब्रुवारी जशी येता लीप इयर, तशीच आमचो लीप अधिक म्हयनो येता. तो खंयचोय आसूं शकता. वैशाखा पासून कार्तिक म्हयन्या मेरेन तो एक खंयचोय आसता. सो श्रावण समजा येयलो जाल्यार अधिक श्रावण जाता. पोरू येयल्लो, पोरू 2 म्हयने येयले आणि लोकांक खूब हे जाल्लें की आतां पाळपाचो खंयचो, 2 म्हयने पाळपाचे काय 1 म्हयनो पाळपाचो. सो अधिक म्हयनो समज श्रावणांतलो सुद्धा येयलो तरी सुद्धा दोनूय पाळूंक जाय असो काय नियम ना. म्हणटकच अधिक श्रावण आणि निज श्रावण हे जाले. ह्या वर्साचे खाशेलेपणूय तुम्ही सांगलां की सोमारान सुरू जाता, सोमारान सोंपता. आता दान म्हणटात श्रावणान म्हत्वाचें म्हणून, ताचेर थोडो उजवाड घालचो. दानत. गुरुजी आनी एक फोन येता आमकां. हॅलो. हॅलो. हां मॅडम नमस्कार. नमस्कार. हांव करुणा हर्लेकर उलयतां. म्हाका प्रश्न विचारूंक जाय आसले आपले सरांक. विचारू? विचारात. हां, म्हजो प्रश्न आसलो की सर आमी श्रावण म्हयनो खूब मनयतात आनी सगळीं जाणां धार्मीक जातात. सो ह्या म्हयन्यान जी बायलां आसतात, लग्न जाल्लेलीं बायलां, वो आयतार पुजतात. हाचे फाटलें कारण कितें आसा? आयतार पुजप हेचो कित्याक म्हणून करतात ते? आनी एक प्रश्न आसलो म्हाजो
की खंयची पुजा किंवा खंयचे बरे कार्य करतात तेन्ना आमी पळयतात की आमी नारळ फोडटात आणि खंयचे पुजेची किंवा आमचे गाडी हाडली तर थंय नारळ फोडटात किंवा घर घेतले घर प्रवेश करच्या पयलीं नारळ फोडटात. सो खंयचे बरे कार्य करतना नारळ फोडटात हाचे फाटले कितें कारण आसा? पहिलो प्रश्न तुमचो आयतार पुजतात. बरोबर. रविवार पूजन म्हणजे बृहस्पती हे तुमच्या सूर्यनारायणाची पूजा आसा ती सांगलेली आसा. श्रावणान जे जे रविवार आयतार येतात त्या त्या दिसा सूर्याची आणि चंद्राची अशी दोघांची पूजा करप. आता त्या सूर्य आणि चंद्रच कित्याक तर तांकां लागून ते दोगूय जाण आमकां आधार दितात तेको दितात म्हणून आमची ही सृष्टी रचना चलता. आणि आमी आतां लग्नाक सुद्दां कोणाच्या गेले जाल्यार आमी रिटर्न गिफ्ट कितें तरी घरा घेवन येतात. सो आमी हेंच्या कडल्यान आतां आयुष्य आमच्या जन्माक येयल्या पासून आमी मरासर आमी ह्या चंद्र आणि सूर्या कडल्यान कितें ना कितें घेत आहात तेंची उर्जा वापरता. पूण आमी केन्ना रिटर्न गिफ्ट तांकां काय आणि त्या उर्जेची आमी रिटर्न भरपाई करूच शकना खरें म्हणचे. पूण कितें ना कितें फूल ना फुलाची पाकळी म्हणून तेंचो उगडास काडप वर्सांतून एकदा तरी की बाबा तुम्ही सूर्यनारायण तुम्ही सच्चे येतात दर्शन दिता म्हणून आमचें हें सृष्टी रचना सगळी चललेली आसा. आणि चंद्र आसा म्हणून खरें भरती आणि ओहोटी येता. सो तुमकां दोगांकूय आमचे धन्यवाद की आमचें हें आयुश्य अशें सुंदर दवरलां आणि ह्यान फुडें तुमी अशेंच आमकां सहकार्य करात. आणि ही पूजा म्हणजे कितें हें तुमकां थोडेशें आमच्या कडल्यान जाता ती सेवा अशी म्हणून ती सूर्याची पूजा आणि चंद्राची पूजा सांगिल्ली आसा. हो जालो पयलो प्रश्न कित्याक पुजपाचो तेचो पुराणान सुद्दां उल्लेख आसा. सूर्यनारायण चंद्रनारायण पूजा श्रावणी आयतारा पुजपाची म्हणून. आणि दुसरो प्रश्न कितें आसलो? नारळ कित्याक फोडटात? नारळ खरें पुर्वीच्या काळी लोक बळी दिताले आणि हळूहळू आमी परमेश्वरान जेन्ना अहिंसा तत्व श्री कृष्णान गीतेन सांगलें की दुसऱ्याक इजा दिवं नाका जाता तितकें हें करात तेन्नाच्यान मागीर आमी एक एक वाटो सोदूंक लागलो की कितें केल्यार आमकां आमचो आमी हें दिता बळी दिता तोय आमकां हें जात आनी कोणाची हिंसाय जावची ना. तो तेका लागून नाल हो जो आसा तेका 3 दोळे आसात भितर पाणी आसा कातली आसा. भायल्यान तो दिसताना पूर्ण जर नाल घेतलो जाल्यार भायल्यान दिसताना तेचें शरीर आसा भितर तेचें परत मन आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो एखाद्या हिंसा करपी प्राण्यांक आसतल्यो त्यो सगळ्यो तितून आसात. रगत म्हणलें जाल्यार पाणी आसा मांस म्हटलें जाल्यार ते भितरले जे कातली आसा अश्यो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. आनी तेका लागून बळी दिलो जाता आणि अहिंसाय जायना अश्यो दोनूय गोश्टी जेन्ना एकत्र घडटात तेन्ना तो नाल आमी वाडयलो वयता. आतां बळी हो शब्द सुद्दां आमकां आयकपाक एक बरो दिसना पूण तेचो खरो शब्द आसा बल. कोणाकूय बळ जर दिवंक जाय जाल्यार तेका बळी असो शब्द येता. बल दिवपाचें काम करता तो. पूण आमी इतको तो वायट हितून आमी वापरला तेका लागून आमकां बली म्हटल्या उपरांत रगतूच दिसता. तशें ना. बली म्हणजे एखाद्या देवाक आमी आतां जो गाडी घेतल्या उपरांत नाल वाडयता तो राखणदाराक आसता हो बाबा घे आनी आमच्या गाडयेचें रक्षण कर. अशा पद्दतीन आमी प्रत्येक देवाक बळ दिवपाचें काम तो नाल करता. नाल्लाचें म्हणजे ते अशें हातून एक वस्तूशी दाखयता ह्या वस्तू मार्फतचें केल्ल्या भशेन. आमी दानाचें म्हत्व उलयतालीं. श्रावणान दानाचें म्हत्व कितें? श्रावणान म्हणण्यापेक्षा जशी दानत तशी बरकत असो शब्द आसा. तूं जितकें दान करतलें आतां वेव्हारान ह्यो गोश्टी सांगल्यो जाल्यार कोणाकूय कळना पटना. पूण एक गोश्ट लक्षांत घेयात की शेतकार जेन्ना बी पेरता म्हणजे नक्की कितें करता तो हातांसून सोडूंक जाय न्हू मूठ ती. तेणें समज ना ही मूठ हांव आतां घरा व्हरता भात जे आसा पेरणीच्या टायमार हें घरा वयता काणटा आनी जे येता म्हटलें जाल्यार उगोवन येवचें ना. जेन्ना जमनीक तूं दान दितलो मूठ दिली की पोतेभर मेळटा. हें दानाचें म्हत्व आसा. खंयसरूय तूं एखादें फळाची सुद्दां बी घातली की काही टायमा उपरांत तेका हजारो फळां मेळटा. घालतना तूं एकूच बी सुद्दां ती एकूच घालता अशें 50 घालपाची गरज ना. हें जालें उदाहरण सृष्टी रचने. जशें सृश्टीन आसा तशेंच आमच्या अध्यात्मानूय आसा. तूं जेन्ना कितें एखादी गोश्ट दिता तूं दिल्या उपरांत तुका सृश्टी आपुणूच दिवंक सुरवात करता. आणि म्हणून आमी मूठ सोडिना असो आमच्या कोंकणीन तेची मूठ सुटाना. सुटाना म्हणजे कितें तूं जेन्ना मूठ सोडटलो तेन्ना ती उगोवन येतलें.
ही जाली दानत तशी बरकत, हे नेहमी सगळ्यांनी लक्षात दवरूंक जाय. आणि अशें न्हू की दान म्हणजे एखाद्या गरीब मनशाक दिवंक जाय किंवा असो अशांतलो विशय ना. कोणाकूय तो श्रीमंत जावं गरीब जावं मनीस प्राणी घेतलो जाल्यार गाय जावं बकरी जावं कोणूय जावं, कोणाकूय कितें ना कितें तुमी दान दिवंक जाय. सगळीकडे अशें दान म्हटल्या उपरांत ब्राह्मण दिसता सगळ्यांक, अशें न्हू. ब्राह्मणांकूय दिवंक जाय ना अशें न्हू. कित्याक हो जो समाज आसा तेका एकवट करूंक जाय. प्रत्येकान प्रत्येकाची जबाबदारी स्विकारूंक जाय. आणि जेन्ना धर्मकार्य एखादें घडटा तेन्ना आपशीच दान घडटा, वेगळें आनी करपाची हरशी गरज ना. पूण हे लोकांनी केलां की श्रावणानच दान करचें तशें न्ही, हें केन्नाय करूं येता, चालू आसूं. बरोबर. आतां श्रावण म्हयनो आनी हांवें म्हणलां सणांचो हो राजा, श्रावण हो सणांचो राजा. आमी मातशे सणांच्या एक एक करून येवया. पयलो सण हो आमचो नागपंचम, ताजे विशयी थोडे. कशें आसा आमच्या धर्मान पयलीं मेन म्हणजे अशें ना की हो एक देव आतां तूं दुसऱ्याक कोणाक मानू नाका अशें खंयच ना. म्हणून आमी जेन्ना आतां नागपंचमीकूच धरुया आमी पानां वाडटा, जेवण आमी शिजयल्या उपरांत नैवेद काडटा. खंयच्याय पुजेक आमी नैवेद काडटा आनी शक्यतो नैवेद्य 5 आसता. एक जी पुजा केला ती, दुसरें गायक, कावळ्याक, तुळशी कडेन आणि एक घरांतल्या कुलदेवा, अशे हे 5 आमी नैवेद काडटा. आतां तितून 5च कित्याक तर पयलो जो आमी दवरतात गायक दवरतात तो पशु ह्या हितून सगळ्यान बरो म्हणून आमी गायक आमी दितात, जेणे करून पशूक आमी खाद्य दिलें, दान जालें. दुसरें आमी कावळ्याक दितात, म्हणजे पक्षी ह्या स्वरुपान आमी कावळ्याक दिले. आणि तुळशी कडेन आमी जी दवरतात ती किड्या मुंग्या खातीर खरें दवरपाचें आसा. सो तुमचेंय पोट भरुनी, तुमचेंय पोट भरुनी, पक्ष्यांचेंय पोट भरुनी, कुलदेवाचेंय पोट भरुनी आनी पुजा केला त्या देवाचेंय पोट भरुनी. तुमचे सगळ्यांचें पोट भरलें म्हणजे म्हाजें भरलें अशें जें आमी म्हणटात म्हणटा तितून आमी असो. आतां नाग ही देवता शेतकाराक खरें खूब उपयोगी देवता. आमी अशें म्हणिना की तो देव आसा म्हणून तेची पुजा कर. आमी आमच्या मदतीक धांवून येयल्ल्या सगळ्यांक आमी देवा सारको येयलो मरे अशें सुद्दां आमी म्हणटात. सो तो नाग जो आसा तूं आमचें रक्षण, एक म्हणजे आमचें रक्षण कर, आमकां केन्ना तूं दंश करूं नाका, हो एक भाव जालो. आनी दुसरें आमचें शेताचें रक्षण कर उंदरांक मारून, म्हणजे दोनूय भाशेन आमचें 2 प्रकारे रक्षण कर. आनी तूं शेत सांबाळल्या खातीर आमकां धान्य बरें मेळटलें, म्हणजे म्हाजो फुडें उदरनिर्वाह वेवस्थीत जातलो. हेची कृतज्ञता, जशें हांवें आयतारचें सांगलें सुर्याची कृतज्ञता, ही नागाची कृतज्ञता. प्रत्येक गोष्टीक मनशान हो कृतज्ञ रावपाची गरज आसा. होच न्याय आमच्या धर्मशास्त्रान सुद्दां सांगलेलो. निसर्गाच्या प्रती एक कृतज्ञता. दुसरो आमचो सण म्हणटा तो सुतां पुनव, नारळी पौर्णिमा, हाजे विशयी थोडे. नारळी पौर्णिमा म्हणजे कितें? सुतां पुनव. सुतां पुनव म्हणजे त्या दिसा जानवे बदलतात बरेच लोक. देवाक सुद्दां जर समज जानवे घालतले, आणि श्रावण म्हयन्यानूच एक मुहूर्त विशिष्ट सांगलेलो, श्रावणी म्हणटात तेका. श्रावण म्हयन्यान करतात म्हणून श्रावणी म्हणटात तेका. श्रावणी ह्या हितून वर्साची सगळी, म्हणजे काही लोक, काही विशिष्ट कुळां अशी आसात की वर्सभराक म्हाका कितकी जानवी लागतली ती सगळी त्या दिसा मंत्रून दवरपाची. म्हणजे तो मुहूर्त इतको बरो आसा की त्या दिसा मंत्रयल्लें एखादे जानवे घातल्या उपरांत तेची थोडीशी पावर मातशी वाडटा अशें म्हणूंक हरकत ना. सो तेका लागून तो टायम हो चतुर्थी पासून पुनवे मेरेन दिल्लो आसा. पुनव ही लास्ट, पुनवे उपरांत मागीर तुमी जानवे नाका बदलू म्हणून. तेका लागून पुनवेकूच चड बदलपाक सुरवात केल्या कारणान तेका सुतां पुनव म्हणटा. आणि पुनवेक आमी सय घालून गोड सय तांदूळ घालून एक हे जाता मिष्ट पक्वान्न आमी तयार करतात आणि तो गोडाचो नैवेद्य आमी देवाक अर्पण करतात. तेका लागून न्ही नारळाची पौर्णिमा म्हणपाची तेची पद्दत सुरू जाली. कित्याक ह्या दिसांनी हांवें सांगलें तशें बाकीच्यो गोश्टी मुबलक प्रमाणान मेळनासल्यो लोकांक. आणि फळां तर आतां येयला ती मार्केटान, एप्पल बी, तेन्ना तशी फळां ह्या दिसांनी फळां चड ना. कंदमुळां खावन लोक ह्या दिसांनी जगताले, फळां मागीर हळूहळू. तेका लागून नाल्ल हो असो आहा की वर्सभर आमकां मेळटा. आणि ह्याच दिसान त्या नाल्लाचे चड, कित्याक शिवराकूय रावतात आणि शिवराक असल्या कारणान नाल्लाचे चड महत्व येता. प्रत्येक आमी वर्ण केले सय घालतले, आणि कितें रोस केलो आमी सय घालतले. सो
सो सय घातल्या उपरांत आमकां जाय तें आतां शास्त्रीय दृश्ट्या हांव सांगू शकता, वैज्ञानीक दृश्ट्या हांव सांगू भितर कितें कितें आसा सो आमकां पोशण करपा खातीर नाल्ल ही सगळ्यान म्हत्वाची गोश्ट आसा. आणि पुनवेक जे आमी गोड करतात ताका लागून तितून मेथी सुद्धा घालपाची पद्दत आहा. भायर वातावरण थंड जाल्लेलें असता, ती मेथ्या पेज आमी जर खाल्ली जाल्यार थंडी ऊब मेळटा अशें म्हणटा. बरोबर. म्हणजे सगळे गोष्टींक ती कृतज्ञता, नारळ कितलो आमकां उपयोग, ताजी पुजा अशें, नागाची पुजा. आतां गोकुळाष्टमी. गोकुळाष्टमीच्या विशयी कितें सांगू. भगवान श्रीकृष्णाचो जन्म त्या दिसा जालो आनी ज्या भगवान श्रीकृष्णान इतकें व्हडलें ज्ञान जेका आमी गीता म्हणटात ती सांगली आमकां. कशें धर्मान चलप, कशें ना चलप, कितें करप, हे सगळ्यो गोश्टी तेणें आमकां गिता मार्फत सांगलेले आसा. आनी आतां तेची परत कृतज्ञता होच शब्द हांव परत वापरता. आनी ताचो जन्म सामको श्रावणान जाल्लो आनी तेंचो जन्म एक चमत्कार अशें म्हणूंक हरकत ना. त्या यमुनेनसून ताका वसुदेव व्हरता कितें, दुसऱ्या तिरार सोडटा कितें, आनी येवन परत तो हे सायडीन रावता कितें. आतां हेच्या फाटल्यान सुद्दां एक गोश्ट अशी आसा, म्हाज्या आज्यान म्हाका ही सांगलेली की आमी पूर्व जन्माचेर आमी विश्वास दवरपी लोक आनी परशुरामान ही भूमी वसयली इतकें आमकां खबर आसा. परशुरामान आपल्या आईची हत्या केल्ली जमदग्नीक लागून. आनी जमदग्नी ती गोश्ट खूब व्हडली आहा, थोडक्यान सांगता. आईची हत्या केली आनी जेन्ना सगळें हें जालें तेन्ना परशुरामान आपल्या बापायन परशुरामाच्या सांगलें की आतां वर माग. तेन्ना तेणें सांगलें आईक आतां परत जिती कर, आईक आनी आपल्या भावाक. तेणें जिती केली. आनी तुका कितें वर जाय जाल्यार माग. जाल्यार हेची म्हाका तिका आईक याद आसची न्हू की हांवें मारली म्हणून, आनी हेचें म्हाका पाप लागचें न्हू, अश्यो 2 गोश्टी सांगल्यो. तेणें तथास्तू म्हटलें. पूण ह्या आईक मारलेल्याचें तेका पातक लागलें आनी फुडें 3 जन्म तेका आवय मेळोंक ना. म्हणजे परशुरामा उपरांत पयलो जन्म रामाचो, राम अवतारान 14 वर्सां वनवास, आई मेळोंक ना. मागीर जन्म कृष्णाचो, जाल्या बरोबर तेका यशोदे कडेन आईचें दूध सुद्धा मेळोंक ना. आनी बुद्धावतारान परत 14व्या वर्सा तेणें संन्यास घेतलो, म्हणटकच आई मेळोंक ना. सो परशुरामान आईची हत्या केल्या कारणान तेका 3 जन्म तेका आईचें सूख मेळोंक ना. आनी असो तो भगवान श्रीकृष्ण. म्हणजे आमी म्हणटा की कितें जालें जाल्यार अशें कशें म्हणून तेंकां म्हणजे देवाक सुद्दां हें जें चुकोवंक ना तें आमकां थंय. म्हणजे पुनर्जन्माचेर विश्वास दवरचो न्ही म्हणल्यार अशा पुराण कथांतल्यान खुबशें दिशिल्लें आसा. आनी लास्ट म्हाका दिसता बैल पोळा कितें तो म्हाका दिसता चडशे गोंयान कमी प्रमाणांत, पूण तेचें काम करून जाल्लें आसता न्हू बैलाचें. आतां शेती करून नांगरून करून तो आतां येवन रावला म्हणटकच आतां तूं बाबा म्हाजें थंय परत कृतज्ञता. म्हणजे प्रत्येक गोश्टीन आमी कृतज्ञ कितके रावंक जाय हें आमच्या धर्मशास्त्रान आमकां सांगलेलें. अशें न्हू की तातूंत देव आसा म्हणून पुजा कर, अशें ना तें शास्त्र. खूब जाणांक कितें दिसता हो सगळ्यांक देव मानता, अशें न्हू तें. देव ही संकल्पना एकूच आसा, मूळ परमेश्वर आसा. पूण तूं प्रत्येक गोश्टीन तेका जेन्ना पळोवंक सुरवात करता तेन्ना तुजें आयुश्य बदलपाक हळू सुरवात जाता. गुरुजी, गोंयांतले हे सण न्ही ते आमी म्हणजे श्रावणा बाबतीन उलयतात. इतर राज्यांनूय भारतांतल्या श्रावण कितें कसो मनयतात हाचे विशयी थोडक्यान. इतर राज्यान सुद्दां श्रावणाक खूब म्हत्व आसा. आनी चड तशें पळोवंक गेलें जाल्यार वयर जी नॉर्थ सायड जी भारताची आहा, उत्तर प्रदेश, बिहार, थंय तर श्रावणांतलो सोमार म्हणजे सामको व्हडलो. हांगा तरी आमी तसो खूब व्हडलो उत्सव जायना. हांगा गणपती जसो जाता त्याच्या पेक्षा व्हड थंय जाता उत्सव. आनी थंय ती कावड म्हणून व्हरतात. म्हणजे ही जी श्रवणान जेन्ना आई वडिलांक आपल्या व्हेल्लें तशी भगवान शंकराची कावड करतात ते. आनी एका हितून आमी वारी जशी करतात त्या पद्दतीन ते कावड करतात. आनी त्या 140 किलोमीटर ते चलत व्हरतात. त्या तितक्या दिसा भितर थंय ते पावोंक जाय आनी ते दर्शन घेवन ते परत मागीर घरा येतात. सो अशें न्हू श्रावण फक्त गोंयान, श्रावण अख्ख्या देशान, रादर हांव म्हणटा अख्ख्या जगान श्रावण म्हयन्यांतल्या सोमाराक जितकें म्हत्व आसा तितकें हांव तर म्हणीन शिवरात्रीक सुद्दां ना. शिवरात्री ही एकूच दीस येता, पूण हे 5 सोमार येतात किंवा 4 सोमार येतात. म्हणटकच एकाच म्हयन्यान 4 फावटी आमकां पुजा करपाचो हें मेळटा, भाग्य मेळटा.
म्हणजे गोंयानूच न्ही उत्तर भारतांत सगळीकडे. सगळीकडे आपापले भशेन मनयता. प्रत्येक जाण आता तुम्ही जाणात की हो सोशल मिडियाचो जमानो म्हणटका प्रत्येक जाण आपापले भशेन कितें कितें शास्त्रां सांगता हें करता. आयिल्ल्या दिसा कितें कितें आसता की श्रावणान हें करचें न्ही तें कर. श्रावणान खरें कितें वर्ज्य हें आमच्या दर्शकांक सांगचें. श्रावणान वर्ज्य अशें म्हण पयली मुख्य विशय मांसाहार आणि मद्य म्हणजे सोरो हे पयली मेन वर्ज्य आसा. आणि त्याच्या फाटसून हांव सायंटिफीक म्हणिना पूण एक कांय थोडे हे आसा की भायल्यान सगळं उष्णता नासता, आपली पचन क्रिया मंदावलेली आसता. बरोबर. ताका लागून ह्यो गोष्टी वर्ज्य सांगलेल्यो आसा. आता त्याच्या भायर म्हणशीत जाल्यार कांदो लसूण एक वर्ज्य करूंक जाय. आणि चडान चड भगवत स्मरण, भजन, कीर्तन हितून आमचें लक्ष लागूंक जाय ह्या श्रावणान तरी. आणि श्रावणान अशें कित्याक म्हणटा हांव तर ह्या म्हयन्यान भक्ती करपा खातीरचें जें वातावरण जाय तें ह्या म्हयन्यान आसता. भायर आतां सारकें नॉयज पोल्युशन धरूं नाका, पूण पावस बरो पडटा. समज तूं एका दोंगरार आसा आनी पावस समज पडटा जाल्यार तो एक बारीक आवाज बरो दिसता कानाक आयकपाक. पाणी व्हांवता तें एक आयकपाक बरें दिसता. पक्ष्यांचो बारीक किलबिलाट आसता तो आयकपाक बरो आसता. सो तेन्ना आतां सारकें पदां नासलीं, यूट्यूब नासलें. बरोबर. हें जें वातावरण आसा म्हणजे पक्षी आरव करतात, उदीक व्हांवता, पावस बारीक पडटा, पाण्याचे थेंब आयकपाक येतात. जेन्ना तूं अशा ठिकाणी वयता आनी दोळे धांपून जेन्ना तूं बसता ध्यान करता तें ध्यान सगळ्यांत उत्तम म्हटलेलें आसा. आनी ताका लागून ह्या म्हयन्यान ध्यान करप, देवाची पुजा चड करप. आनी हेच्याय फाटल्यान कारणां अशीं आसात की तूं जेन्ना एखाद्या देवाची भक्ती करता, पुजा करता, एकदम तुजेर तो फाल्यां प्रसन्न, आज पुजा केली फाल्यां प्रसन्न जालो अशें जायना. उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार एखाद्या मनशा कडेन सुद्दां आमकां समजा कितें मागूंक जाय जाल्यार आयज वचोन म्हाका एक 50,000 जाय अशें म्हटल्यार तो दिवचो ना. तुका तेजी पयली मैत्री, तेचे प्रेम, तेचो विश्वास हेका पात्र जावंक जाय. ते कशें जातलो? तूं परत परत त्याच्या वांगडा रावूंक जाय, त्याच्या वांगडा उठबस करूंक जाय, तेका जेवणाक आपोवंक जाय, तेंगेर जेवणाक वचोंक जाय. ह्यो जसो मनशाच्यो व्यवहार आसा ते सगळे तूं जेन्ना करतले तेन्ना तेका दिसतलें की हो बाबा विश्वास पात्र आसा. आनी मागीर तूं जेन्ना 50,000 मागतले तेन्ना तो दिवंक शकता. मग हे जर मनशाच्या वृत्तीन जर अशें आसा जाल्यार भगवन नामस्मरण केल्या उपरांत तुका समज मोक्ष प्राप्ती जाय जाल्यार त्या देवा कडेन सुद्दां तुका विश्वास पात्र जावंक जाय न्हू. हेका दिल्या उपरांत बाबा हो तेची वाट लावचो ना हें देवाकूय कळोंक जाय. म्हणटकच ह्या म्हयन्यान तूं चडान चड भक्ती विशयी, कीर्तना विशयी, भजना विशयी जितकें तूं आयकशी तितकें तुका मागीर तेचें स्मरण रावता. म्हाजो आजो म्हाका सदांच सांगी, आतां आयक रे, जेन्ना तुका त्याची गरज पडटली तेन्ना आपशीच तुका तें याद जातलें, तुका लक्षांत दवरपाची गरज ना. बरोबर. तशें प्रत्येक गोष्ट तशीच आसा. तूं जेन्ना कीर्तनान एखादी गोष्ट आयकता ती तुका लक्षांत दवरूंकच जाय असो विशय. बरोबर. ती केन्ना तरी जेन्ना तो प्रसंग येता तेन्ना आमकां आनी एक कॉल येता, घेवया. हॅलो. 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 शुभम सुगेर वास्कोच्यान उलयतालो. हां, विचारात. सराक विचारपाचें आशिल्लें की श्रावणान चड उपवास बी करता ते कित्याक लागून, म्हणजे त्याच्या फाटल्यान उद्देश कितें? बरोबर. आनी युथाक अशें हे धर्मांत हेतून ओडपाच्या दृश्टिकोनान कशें काय कितें करूंक जाय समाजान अशें? बरोबर. दुसरो प्रश्न तांचो की आताची युवा पिढी आसा तांकां कशे तरेन हें करतले तूं? पयलो कितें आसलो? पयलो तांचो उपास. आदी मेन म्हणजे खूब असो मिसकन्सेप्शन अशें आसा की आमी उपास म्हणटात. सगळ्यान पयलीं त्या शब्दाची फोड करूया. उप आनी वास. उप म्हणजे लागीं, वास म्हणजे रावप. देवाच्या लागीं रावप म्हणजे उपवास. आता उपोषण हे वेगळें परत, न खाता पिता रावप. बरोबर. आता ह्या उपवासान तूं इतकें तल्लीन जावंक जाय की तुका तान भूक तूं विसरलें आनी एक दीस 2 दीस तूं थंयच आहा, तुका खबरूच ना तान म्हणजे कितें, भूक म्हणजे कितें. तो खरो उपवास. तूं आदल्या दिसा मार्केटान वयतले उपासाचे म्हणून तूं घरा घेवन येतले, रांदतले, मागीर तूं उपास म्हणून ते खातले, तो जिन्नस करतले आनी खातले. ताका शास्त्रीय दृश्टिकोनांसून उपास न्हू. आता अशें करचें न्हू तर तशेंय न्हू. एक
मनशाक कशें आहा एकूच पदार्थ खावन खावन वाज येयल्लो आसता म्हणून हळूहळू ऋषी मुनींनी अशें विचार केलो की उपवास म्हणून एक ह्यो गोष्टी खायात तुमी म्हणजे जेणे करून तुमकां चेंजूय जातलो आणि तुमचे आज उपास अशें परत परत तुमच्या लक्षात येयल्या उपरांत तुमी देवा कडेन लक्ष दवरतले पूण तसो खरें तशें पळोवंक गेल्यार उपवास म्हणजे देवा कडेन रावन तुका उगडास उरोवंक फावना की आज आपलो उपास आसा आनी जेवण केला जेवण करूंक ना जशें संन्यास संन्यास ह्या शब्दान कितें आसा की हांवें सगळें सोडलें पूण लोक संन्यासूच घेतात शाब्दीक अंतर कितें सगळें सोडलें जाल्यार संन्यास घेतलो कसो घेतलो म्हणजे संन्यास फुकट सोडलें न्हू संन्यास सुद्दां सुटोंक जावचो म्हणून आमचो आजो सांगतालो की संन्यास म्हणजे कितें तर तुका खबर ना तूं खंय वयता तूं वाट सुरू केली चलपाक काशी वचपाक तूं चप्पल तुजें सांडलें खबर ना चप्पल पांयान आसा काय ना वयता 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 कपडे पिनले खंयूय न्हिदता जेवण खबर ना कपडे आंगा वयले सांडले खबर ना आंगार कपडे आसात का ना हेची सुद्दां जाण ना तो खरो संन्यास हे संन्यासाचे वेगळे कपडे घेतले संन्यासूच जर घेतलो जाल्यार सोडले कितें असो विषय तशें उपास करतना जर जेवणाचेर जर लक्ष दवरलो जाल्यार उपास कसलो आनी दुसरें युथाची यूथ हेका हांवें अनुभव घेतला हांव फाटीं बँकॉकाक गेल्लो वर्ल्ड हिंदू कॉन्फरन्स आसली तेन्ना आनी लंडनानसून आमचे हिंदू समाजांतले काही भुरगीं येयल्लीं एक 20-22 भुरगीं आसलीं आनी ती जेवन निघती भायर येतालीं आनी म्हाका तेंच्यांनी तुमी खंय सरले कितें चवकशी केली सो तांकां तेंच्या प्रश्नांची हांवें कांय उत्तरां दिलीं जशें सूर्य कित्याक अग्नी कित्याक अशे 2-3 सादे प्रश्न पूण उत्तरां दिल्या उपरांत ती घाईन आसली सगळीं भुरगीं जेन्ना म्हाज्या कडल्यान जे उत्तरां येयलीं एक प्रत्येकाचो एक एक प्रश्न असे करत करत आमी जवळपास 2.5 वरां हळूहळू करता करता सगळ्यांनी खुर्च्यो घेतल्यो थंय बसलीं सगळीं जाणां सगळ्यांनी 2.5 वर हांव उलयता तें आयकलें आनी तांकां त्यो गोश्टी पटल्यो म्हणजे युथाक पटना अशें न्हू तांकां पटोवन दिवपी सांगपी तसो मेळोंक जाय बरोबर म्हणजे आमी तांकां मार्गदर्शन करूंक जाय आनी एक आमकां कॉल येता तो घेवया हॅलो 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 हा हॅलो मला प्रश्न विचारायचा होता भटजींना विचारा हा तर आपण जे आता श्रावणात भटजी जेवण घालतात ना तसं आता दुसऱ्या कधी बोलून असं जेवण वगैरे घालता येतं का आणि त्याचं कारण काय असं म्हणजे ते काय आहे त्याच्या पाठीमागचं कारण एवढं मला सांगा श्रावणान आमी ब्राह्मण भोजन गोंयान खूब व्हडल्या हितून करतात प्रत्येकाच्या घरा भट जेवणी आसतात आता श्रावणानूच कित्याक तर आनी मागीर तो शुद्धी होम आसता घरान बेश्टोच भट जेवलो अशें न्हू शुद्धी होम म्हणून करता आता तेचें कारण अशें की फुडें गणपती येतलो आमी शिवराक रावपाक सुरू केलें पूण जो पर्यंत तूं घरान होम करिना गोमुत्र शिपडिना तो पर्यंत घरांतली घाण भायर वचना सो घरांतली घाण जी आसा ती भायर काडपा खातीर म्हणून तो शुद्धी होम गोमुत्र शिपडणें आणि वर्सांसून एकदा तरी अन्नदान आपल्या हातून जावचें कित्याक अन्नदान महत्दान अशें म्हटलेलें आसा कित्याक जेयल्या उपरांतूच फक्त मनीस पुरो आता आनी नाका अशें म्हणटा बाकीचे खंयचें दान समजा दिलें आनी कितकेय दिलें तरी आनी अशें जाता पूण एकदा पोट भर जेयलो की खंयचे ते पंचपक्वान हाडून दवर तो बाबा पुरो आता नाका फाल्यां पळोवया अशें म्हणटा सो तृप्त असो जाता अशें आसा तें अन्नदान एकूच सो तेका लागून एकदा अन्नदान आनी तो होम आनी गोमुत्र शिपडलें की आमकां पयलीं मेन म्हणजे गोंयकाराक गणपती हो देव कमी आनी आपल्या घरांतली कुटुंबांतली एखादी व्यक्ती अशें दिसता प्रत्येकाक कित्याक आमी गणपती बाप्पा म्हणटा गणपती मोरया म्हणटा कोण ताका बापाय सारको करता कोण भावा सारको पळयता प्रत्येकाच्या नात्या प्रमाणे प्रत्येकाक तो गणपती त्या हेतून दिसता आनी तेका लागून हो येदो व्हडलो देव आमच्या घरान येवन 5 दीस रावतलो म्हणटकच आमकां थंय घरान शुद्धीकरण सादो कोण तरी ते मंत्री जर आमी आपयलो जाल्यार कितके आमी केर काडटा पुसता सगळें साफ सफाई करून तयारी व्हडली करता प्रत्यक्ष परब्रह्म समज येतले जाल्यार कितकी तयारी जाय आपली तेका लागून ह्या श्रावणाक चड महत्व येयलें कित्याक फुडें भाद्रपद आसा म्हणून गणपती येतलो म्हणून हे शुद्धी होम आनी गोमुत्र शिपडणें त्याच निमतान कितें तरी आपल्या कडल्यान दान घडचें म्हणून भट जेवणी
आणि सांगले तशें गणपतीची पुजा करपाक जितकी उमेद आमची आसता ती उमेद म्हणजे हो श्रावणासून सुरू जाता आमची. आता गणपती येतलो अशें जे सुरू जाता ते श्रावण सुरू जाता तांकां उत्तर सारकें मेळना आसतलें की कित्याक श्रावणान भजन घालचें भटजींक आपोवन जेवण अन्नदान करतात ते. गुरुजी म्हाका तुमचे कडेन मातसो एक म्हणजे आउट ऑफ द वे वो श्रावणा बाबतींत न्ही विचारपाचें आसा म्हणटा तें कोवीड टायमार तुमी एक अत्यंत सुंदर उपक्रम हो सुरू केलो ऑनलायन पुजेचो, ताजे बद्दल म्हाका जाणून घेवंक जाय. कोवीड टायमार सगळे आमचेच पयलीं जवळपास 200 गणपती आसा आमी तेंगेर पुजेक वयता अशें. आनी हांवें चिंतलें सगळे जाण आपापल्या परी कितें ना कितें मदत करताले. हांवें चिंतलें की आमी आपल्या परी कितें करूं शकता जेणे करून लोकांक कितें तरी तेची मदत जावं शकता अशें. आणि तितूंतल्यान एक कल्पना येयली की निदान आमच्या 200 घरांक तरी आमी हो व्हिडिओ आमी धाडुया. आणि तितूंतल्यान मागीर म्हाजो बाबाय म्हणूंक लागलो की हय कर तूं सर फुडें करता बरें आहा कोणाक मदत जाता जाल्यार आपल्या हातान करपाची म्हणून मागीर. आणि थोड्योश्यो गोश्टी म्हाका खबर नासल्यो त्यो थोड्यो युट्यूबा वयल्यान शिकलो. आणि गणपतीचो व्हिडिओ केलो तो फेसबुकाचेर युट्यूबाचेर बी घातलो हांवें. म्हाका खबर नासली इतको तो व्हायरल जायत आनी लोक इतके तेका पळोवन पुजा अजून सुद्धा लोक उगडास काडटात की तुमी कोविडान आमकां पुजा दाखयली म्हणून. काल सुद्दां हांव एकी कडेन गेलो तेन्ना ती सांगताली की कोविड टायमाच्यान आमी तुमची पुजा पळोवन केली आमकां इतके आनंद दिसलो तेन्ना पुजेक. म्हणजे ह्यो गोश्टी आमच्या हातान नासता शेवटी देवाच्याय हातान आसता. कित्याक खूब जाणांनी व्हिडिओ आपल्या परी घातलेले म्हाज्या पेक्षाय बरे व्हिडिओ आसले खरे. काही भटजी असले ज्यांच्यानी खरे माझ्यापेक्षा सुद्धा बरे व्हिडिओ घातलेले. पण कितें आसा लोकांक काही गोष्टी भावतात बरोबर आणि लोक तुमच्या साधेपणाचेर लोक चड भावतात अशें म्हणून. आणि ताका लागून चडशे लोक म्हाका अशें सांगी तुमची साधी पुजा आपल्याक आमकां भावली. खूब व्हडले मंत्र खूब व्हडली कृती अशें नासलें तितून. कित्याक तुमकां सांगूंक जशें जाता ज्ञान आसता तें कॉमन मनशाक नासता. सोंपेपणी सांगलें जाल्यार तें कळटा. मागीर तुमी त्यो हेर पुजाय बी सगळ्यात पयलीं सुरवात जाली ग्रहणाचे व्हिडिओ घालपाक. ह्या चवथीच्या व्हिडिओच्याय पयलीं हांव ग्रहणाचे म्हणजे हांव शिकला तें सेक्रेड हार्ट हायस्कूल आनी थंयसरले म्हाजे जे फ्रेंड सर्कल आसले तितून कांय कॅथलीक सुद्दां आसा. आनी कांय म्हाज्या फ्रेंडांनी म्हाका कॉल करून तेन्ना विचारलेलें की गिरण आसा तेच्या बद्दल म्हायती म्हाका सांग. बरं ताका डायरेक्ट कांय ठिकाणी कशें जाता इन जनरल सांगचें पडटा तांकां डायरेक्ट अप्रोच करूंक मेळना कांय तेंच्या कारणामुळे. सो तेंच्यांनी सांगलें की अशें कितें माध्यम सोद की आमकां डायरेक्ट पळोवंक मेळटा. अशें माध्यम खंयचें तर सोशल मिडिया. म्हणटकच हांवें पयलीं सगळ्यांक गिरणाचे व्हिडिओ घालपाक सुरवात केली. म्हणजे लोकां मेरेन पावनी तरी कित्याक प्रत्येक फावटी कितें जातालें लोक भटजीक फोन करताले मागीर पंचांगान पळय आनी तो पर्यंत एक एकदां ग्रहण जावन सुद्दां वयता. सो ताका लागून गिरणाचे सगळ्यान पयलीं घालपाक सुरवात केली. तितूंतल्यान लोकांनी प्रतिसाद दिलो मागीर पुजेचो घातलो. अशें करत करत मागीर आनी बाकीच्योय पुजा घातल्यो आनी मागीर शंका समाधान म्हणून हांव मागीर बाकीचे व्हिडिओ करूंक लागलो. तेकाय लोक आवडीन पळोवंक लागले. आनी एक आमकां कॉल येता तो घेवया. हॅलो हॅलो हा बोलतोय. हॅलो हॅलो बोला. हा मी मल्लिकार्जुन अंकुर रजनाळकर बोलतोय म्हापशाहून. बोला. गुरुजींना हे विचारायचं होतं मला. श्रावणामध्ये दान धर्म वगैरे करतात मग ते फक्त म्हणजे आपल्या कुठल्या आपल्या महाराज लोकांना हे वगैरे असं द्या म्हणतात. मग ते जरूरत आहे त्या गरीब लोकांना वगैरे का देऊ नये दान धर्म वगैरे. बरोबर. नाही मी ओदोळ हांवें सांगलें तशें सगळ्यांक दिवपाचें. बरोबर. हो अमको हो तमको अशें म्हणून खरें दान दिवपाचें नासता. तुमच्या समोरच्या व्यक्तीक पळयल्या उपरांत तुमकां मनांच्यान अशें दिसूंक जाय की हेका बाबा कितें तरी दिवया आमी. तो भटजी जावं संत जावं आमी आतां म्हापशा प्रासार बसतात ते भिकारी जावं कोणूय जावं. आदी मेन म्हणजे प्रत्येक व्यक्तिमत्वान तुमकां परमेश्वर दिसपाक जाय आनी दान हें सांगलेलें आसा. आतां तितूनय परत कशें आतांच्या घडीची जी परिस्थिती पळयता एखाद्या संताकूय लोक दिवं शकतात. समजा 20 रुपया आसत जाल्यार संताकूय 10 रुपया दिवपाचे आनी कोण गोरगरीब आहा तांकांय 10 रुपया दिवपाचे.
म्हणजे जेणे करून एक व्हडलो एक सायंटिस्ट आसलो आनी तो देव मानिनासलो, पूण तो कितें करी वर्सांसून एकदां खंय तरी गोरगरिबांक कितें तरी खावपाक दितालो आनी आपलें कल्याण जावं, आपल्या देवा कडेन आमचें बरें माग अशें तो सांगतालो. पूण तो नास्तीक आसलो. तेका बाजूच्या एकदां जो शेजारी तेच्या आसलो तेणें एकदां विचारलें, तूं नास्तीक तरी आसतना तूं तेंच्या कडेन दान दिता आनी देवा कडेन माग म्हणून कित्याक सांगता? तेणें कितें सांगलें, 99% हांव बरोबर आसा अशें आसूं शकता, पूण समजा 1% जर देव आसलो जाल्यार हें म्हाजें दान म्हाका मेळटलें फुडें. बरोबर. ती व्यक्ती इम्पॉर्टंट न्ही, तुमची भावना महत्वाची. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार गुरुजी खरें की नाशिल्ल्याक दिवप हातून सुद्दां खूब अर्थ आसा. बरोबर बरोबर. तर आमी उलयताली ऑनलायनाचेर तुमच्या पुजांचेर, ताजे बद्दल हय. मागीर हळू मागीर शंका समाधान, शास्त्र कित्याक महत्वाचें, कित्याक कांय गोश्टी कित्याक करूंक जाय हेचेर सुद्दां हांवें व्हिडिओ, जशें लग्न हळदीक समजा हांव गेलो जाल्यार थंय हांव लोकांक सांगता काय शास्त्र कशी आसतात ती. तितूंतलें एक शास्त्र अशें आहा, सकाळची समजा सुद्दां हळद आसली न्हू पुण्यावाचन जाल्यार लोक लामण दिवो पयलींच लावन दवरतात आनी लामण दिवप मागचें शास्त्र तांकां कोणाक खबर नासता. लामण दिवो हो आमी माटवान जो लायतात तेच्या फाटलें शास्त्र अशें आनी तो सांजचो हरशीं रावंक जाय. म्हणजे आमरीचेर तो 6 6:30 असो लावंक जाय खरो. आनी तेच्या मागचें शास्त्र अशें की पुर्वीच्या काळी आतां सारके हे खांब्या वयले दिवे नासताले आनी तुमचें जे मंडप आसा तो खूब उंच जातालो आनी मदली जी मेड रोवताले न्हू तेका वयर तो दिवो लावपाचो, जेणे करून पयसच्यान लग्नाचें घर खंयचें हे लोकांक दिसपाक जाय. कितक्याय भायर आसलो तरी वयर जो दिवो लायलो आहा ते लग्नाचें घर आनी ते मागीर वाट काडीत काडीत त्या घरान पावताले. कोणाक विचारपाक रात जाल्या उपरांत लोक घरांतले सुद्दां भायर नासताले, कोणाक विचारतलो तरी कसो. आनी एखादो समज बैलगाडीनसून किंवा घोडागाडीनसून चलत कितें अडचण येयली, काळोख पडलो जाल्यार कोणाक विचारतलो. त्याच्या पेक्षा दिवो दिसता तें घर लग्नाचें, तुमी बिंदास त्या घरान तुमी वचपाचें. ह्या खातीर कारणां खातीर खरें तो लामण दिवो हो माटवान लावपाची पद्दत पडली. पूण आयज आमी पळयता सकाळी 10चेर सुद्दां लामण दिवो लावन दवरतात आनी पुण्यवाचन सुरू जावच्या पयलींच लामण दिवो लायलेलो आसता. तशें ना तेचें शास्त्र, आमरीचेर खरें तेचें शास्त्र. अशी ही शास्त्र हांव उघड करून सांगूंक लागलो. पौष म्हयन्यान लग्न कित्याक करिना, मुहूर्त कित्याक काडिना. तर पौष म्हयन्यान आतां तर तुम्ही विशय काढला म्हणूनच विचारता कित्याक करना. बरोबर. पौष म्हयन्यान सोयरीगत सुद्दां पळयना, तशें ना उलयनात सुद्दां अशी. हय. एक 60-70 वर्सां पयलीं शून्य म्हयनो म्हणून एक येयलो. त्या म्हयन्यान कांयच करपाचें ना. अधिक म्हयन्या सुद्दां वर्स्ट शून्य म्हयनो. आनी त्या शून्य म्हयन्याचेंच रुपांतरण आमी आयज सून म्हयनो म्हणून म्हणटात तेका. आनी पौष म्हयन्यान फक्त विवाह आनी तें सुद्दां कितें मकर संक्रांती मेरेनूच सांगलेलो हा पौष म्हयन्याचो दोश. समजा 10 तारखेक जानेवारीच्या समजा पौष म्हयनो सुरू जाता आनी 15 तारखेक मकर संक्रांत आसा. 4 दिसांनी पौष म्हयन्याचो इफेक्ट सोंपलो. मागीर तुमी जाय जाल्यार हें करूं शकता. हें एक कारण जालें. सायंटिफीक कारण अशें की पौष म्हयन्यान सुर्यास्त बेगीन जाता आनी तेका लागून चोरी मारी जावपाचो, कित्याक लग्न म्हटल्या उपरांत आंगाचेर भांगर खूब आसतालें, चोरी मारी जावपाची शक्यता खूब आसताली. तेका लागून सादारण डिसेंबर जानेवारी हे 2 म्हयने 6च्या आदींच अस्त जाल्लो आसता. आनी पयसच्यान समजा कोण फातोडे सुटून 7 सुमार पावता असो जर आसलो जाल्यार तेका रात जाताली न्हू. म्हणटकच पौशान नाका शक्यतो. फेब्रुवारीन हळू दीस मागीर वाडत गेले. म्हणून मे आनी एप्रील मे म्हयन्यात चड लग्नां कित्याक तर दीस व्हडले, लोकांक टायम तितको चड मेळ्ळो. चलत सुद्दां तुमी एका जाग्या वयल्यान दुसरे कडेन बेगीन उसरा पावोंक टायम मेळटा तितको. म्हणून खरें पौष म्हयन्याक ना अशें. म्हणजे आतां सांगिल्ल्यान कळटा की आमचेर एक तो पौष म्हयन्यान कांयच इवन सोयरिकेचे उलय सुद्दां ना अशें म्हणून. आतां तर सत्यनारायण पुजा सुद्दां करिना, म्हणजे बारीक सारीक विशय सुद्दां सून म्हयनो न्हू आतां नाका अशें म्हणटात लोक. पूण तशें करचें न्हू लोकांनी. आनी एक गोश्ट आशिल्ली, तुमी लग्नाचें माटपाचें उदक सांगलें तेन्ना म्हाका याद जाली. इवन तो मंटप घालता ताका कितें सिग्निफिकन्स आसता न्ही? माटवानूच लग्न जातालें हय पयलीं. आनी ते 4 खांबे अशें कितें तें कितें तेंची पुजा करून ते रोवपाचें आसलें पुर्वीच्या काळी. आतां म्हणटा हॉलांनी जाता गोश्ट वेगळी. हय. मुहूर्त मेढीची पुजा आसा. आमी ती आतांच्या तुमी पळयला आसत जाल्यार ती आंब्याची खानी धरतात
आम्याची खानी खरी मुहूर्त मेळ धरपाची आहा ती आणि प्रोसेस खूप व्हडलो आसा तो लग्नाचो. बरोबर. 16 दीस पयलीं लग्न सुरू जातालें, 16 दीस 17 दीस लग्न चलतालें. आयज 16-17 मिनटां सुद्दां लग्न बेगीन आटपता सगळें. तर तुमकां प्रतिसाद कसो मेळ्ळो मागीर ऑनलायन ह्या उपक्रमाचो? लोकांक म्हणजे खूब फायदेशीर जालें न्ही ते, घर बसल्या ते आपले करूं शकले आनी तो टायमूच वेगळो आशिल्लो म्हणटकच लोकांक सॅटिस्फॅक्शनूय मेळ्ळें घर बशिल्ले कडेन आपल्याक. ना लोकांनी पहिल्या दिसाची पळयली आणि मागीर म्हाका सांगलें की दुसऱ्या दिसाची धाड, उत्तर पुजेची धाड, गाराण्याचे धाड. लोक जस जशें सांगी तशें हांव व्हिडिओ करीत गेलो. मागीर सुद्दां लोक मॅसेज करूंक लागले, फेसबुकाचेर कमेंट्स करूंक लागले की हेची म्हाका म्हायती सांग, ह्या बद्दल सांग. आणि एक एकदां हांवूय खंय पुजेक गेल्या उपरांत म्हाकाय दिसताल्यो कांय गोश्टी की ही हांव नोट करून दवरतालो, ही गोश्ट लोकां मेरेन पावोंक जाय. अशें करत करत हळू लोक प्रतिसाद दिवंक लागले. आतां म्हणजे कांय म्हयन्यां पूर्वी हांवें एक लग्न लायल्लें, तर ती म्हाका उलो घालतना सेलिब्रिटी भटजी म्हणून उलो. ते शेवटी कितें आसा, शेवटी परमेश्वरान खंय तरी तुमकां एखाद्या कार्याक नेमलेलो आसता. हांव म्हणटा म्हाज्या पेक्षाय बरे भटपण करपी बरे भटजी आसतले ना कित्याक, पूण परमेश्वरान म्हाज्याच कडेन हें कार्य सोपयलां म्हणटकच म्हाजेरूय एक जबाबदारी येता की लोकांक खरें कितें तें ज्ञान पावोंक जाय. खंयच लोकांची फसवणूक जावंक फावना, खंयच लोकांक अरे ही अंधश्रद्धा अशेंय म्हणूंक फावना. आयज आतां हांव इंस्टाग्रामाचेर सुद्दां आतां हांव व्हिडिओ घालतां आनी तेची जर तुमी इन डेप्थ जर हें पळयलें न्हू जाल्यार 25 to 45 ह्या एजींतलीच चड आसात. म्हणजे लोकांक जाय पळोवपाक, पूण लोकांक माध्यम ना. लोकांक नाका. आमी कितें म्हणटा भुरग्यांक कितें कळटा, भुरग्यांक चड ज्ञान आसता, भुरग्यांक सुद्दां त्यो गोश्टी. आनी आयची भुरगीं ही बापायन सांगलें म्हणून आयकची ना, तांकां सायंटिफिकली कितें तरी कारण दिवन तुमी जर पटयलें न्हू जाल्यार ती 100% आयकता. पूण तसो पटोवन सांगपी परत मेळोंक जाय. हांव आतां कांय ठिकाणी वयता तेन्ना हांव पळयतां एखाद्या तेंच्याच घरांतल्या समज जाणट्याक कितें विचारलें, काका हें कशें, तूं ओगी पळय तुका कितें लागता, अशें तापल्या उपरांत परत तो भुरगो प्रश्न विचारपाचोच ना. तेच्या पेक्षा तुमकां जर खबर ना जाल्यार जाणकारा कडेन तुमी व्हरा, ताका त्या प्रश्नाचें निराकरण करूंक जाय. ही जबाबदारी पालकांची आसा आणि मागीर पुरोहित भटपण करतात तेंची आसा, किंवा कथा कीर्तन भजन करतात तेंची सुद्धा एक जबाबदारी आसा की लोकांपर्यंत खरी माहिती पुरोवंक जाय. म्हणजे ही आयची पिढी उत्सुकता खूप आसा तांकां आनी तांकां ज्ञान घेवपाची हें आसा, फक्त तांकां मार्गदर्शन जाय आनी बरे भशेन सांगपा. आनी तुमच्या सारकिले अशे योग्य विचारवंत अशे मेळ्ळे जाल्यार पिढयेक सुद्दां फुडल्या खूब उपयोगी पडटलें अशें म्हाका दिसता. तुमी आमच्या दर्शकांक कितें संदेश दिवंक सोदतात? संदेश म्हटल्यार सगळ्यात पयली विशय असो आसा की सगळी कडेच देव धर्म ह्यो गोश्टी आसा ना न्हू, पूण आसा आनी ना हेच्या मदीं एक बारीक रेश आसा. आनी तेची व्याख्या व्यासांनी केला की परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीडनम. देव आसा का ना खबर ना, पूण लोकांक पिडा दिवपाची ना हें एक कार्य सगळ्यांनी जर मनान जर ठरयलें. कित्याक आमी म्हणटात न्हिदलेल्याक उठोव नाका, कित्याक तर ते पिडा जाता म्हणून पिडा एक दिवं नाका आनी परोपकार हो करत रावचो. वदळ म्हाका एका प्रश्न विचारलेलो तसो, संत महंताकूच दिवंक जाय म्हणजे परोपकार असो अर्थ जायना. पूण तुमी दितात तितूनय 2 भाग 3 भाग 4 भाग करूं येता न्हू. सो तितूनसून तुमी 1 भाग संतांक दियात, 1 भाग गोरगरिबांक दियात, 1 भाग पशूक दियात, 1 भाग आनी कोणाक तुमकां अशें दिसता की हेका दिवंक जाय. इवन फॅमिलीन सुद्दां तुमची समजा एखादी फॅमिलीन मनीस समजा कश्टान हाल काडटा आनी तुमी समजा खंय तरी संताक व्हरोन दिले, उपयोग ना तेचो. तुमी फॅमिलीन सुद्दां तुमी एकमेकांक जर मदत करूंक ना आनी तिसरीच कडेन जर तुमी दिवंक लागले जाल्यार सुद्दां तें योग्य ना. सो देव आसा का ना हितून पडण्यापेक्षा कृतीक म्हत्व दिवंक जाय. उलयणारे खूब आसात, पूण तितूनसून हांव कितें करूं शकता, एक म्हणजे समाजा खातीर, दुसरें आपल्या कुटुंबा खातीर आनी तिसरें आपल्या स्वता खातीर. म्हणून नाम जे घेतात ते आपल्या स्वता खातीर घेतात, पुजा अर्चा जे करतात धार्मीक कार्य जे करतात ते आपल्या फॅमिली खातीर करतात, आनी दान दक्षिणा जी आसा ती समाजा खातीर आसा. त्यो 3 गोश्टी जर प्रत्येकान जर लक्षांत दवरले
की दिसांसून एक 5 मिनटां हांव जप करतलो, ध्यान करतलो म्हाज्या खातीर म्हणून. बरोबर. म्हयन्यांसून हांव एक तरी हांव अशी पुजा करतलो की जेणे करून संत महंत भटजी हांकां कितें तरी दान दक्षिणा करतलो. आनी वर्सांसून एक तरी कार्य अशें करतलो की जेणी समाजाक आपल्या कितें तरी आपल्या हातून हातभार लागात म्हणून. ह्यो 3 गोश्टी जर लक्षांत दवरल्यो जाल्यार आनी तुमकां व्हडलें कितें दिव्य करूंक जाय, पुण्य करूंक जाय अशांतलो भाग उरना. आनी एक लोकांची एक समजूत अशी आसा की पुण्य केलें म्हणजे पाप कमी जाता अशें ना. काही लोक अशें करतात की खंयसून पयसो कमावपाचो आनी मागीर तो पुण्य पुजा अर्चा करपाची. केन्नाच पुण्य कर्म केल्या उपरांत पाप कमी केन्नाच जायना. ह्यो गोश्टी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाच्यो. स्पेशली जे यूथ आसात तांकां हांव सांगूंक सोदतां की तुमी चुकीच्या मार्गान पयशे हाडटले आनी देवळांक तुमी दान दिल्या उपरांत तुमकां अशें दिसतलें की अरे येदें व्हडलें आमी दान केलें पूण हो पयसो खंयसून येयल्लो. तर तशें ना. पापाचो जसो घडो आसता तसो पुण्याचोय घडो आसता. पुण्य केलें पुण्याच्या घड्यान पुण्य पडटलें, पाप केलें जाल्यार पापाच्या घड्यान पडटलें. तुमी जितको तो घडो भरपाचो प्रयत्न करतले तितको तो भरतलो. पाप तरी भरतले नाल्यार पुण्य तरी भरतलें. सो अशें न्हू की हें केलें म्हणजे ताका कमी जालें आनी तें केलें म्हणजे हेका असो विशय खंयच ना. 2 सेपरेट विशय आसात ते आनी दोनूय घडे हे भरतात केन्ना ना केन्ना. खूब सुंदर संदेश तुम्ही गुरुजी दिल्लो आसा. हांव दर्शकांक सांगूंक सोदतां की गुरुजी आमी श्रावण म्हयन्याची म्हणजे माहिती दिवपा पूण तांणी आमकां अशी चौफेर अशी माहिती दिल्ली आसा आनी युवा पिढीक तर आयच्या खूबच सुंदर शब्दांनी संदेश दिल्लो आसा. गुरुजी तुमचो निरोप घेवपाची वेळ जाता तेन्ना तुमी हांगा मुद्दम आयले, आमकां वेळ दिलो. हो श्रावण म्हयनो तुमचो खरोच व्यस्त म्हयनो हांव म्हणन, पूण तातूंत तुमी वेळ काडलो आमच्या खातीर. तेन्ना दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्या दर्शकांच्या वतीन तुमकां नमन करता, नमस्कार करता आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं सगळ्यांचें देव बरें.